सिव्हिल सप्लाया कडल्यान कितें लेटर बीन आयला की जो सविता बुंडो वर्क आसा तेजे रेशन कार्ड जे आसा ते कॅन्सल केले, सस्पेंड केल्ले आसा. कितें बाकी तेणी म्हणलें की 15 दिसां भितर कितली टन तांदूळ ह्या जाग्या वयल्यान व्हेले, जे आउटलेटी वयल्यान व्हेले, कितें इन्फॉर्मेशन बीन आसा सांगलां तुमकां कॅल्क्युलेट करपाक? ना ते डायरेक्ट मेळटा तेंका मेळटा पूण तुमकां काय अजून सांगलें ना. आनी हेजे रेशन तेन्ना जे कश्ट बंद जाल्यात ह्या हेजे टोटल मेळटा आंकडो. खबर आसा तुमकां की सविता बुंडो वर्काचे जे रेशन कार्ड प्रायोरिटी हावज होल्ड आसले हे सस्पेंड केला म्हणून कितें धाडला तुमकां इनपूट? ना अजून आमकां कांय धाडलें ना. आमकां कार्ड घेवन येयलें जायत जाल्यार हेजेर कळटलें बंद म्हणून मशिनाचेर. आयिल्ले इन्क्वायरी बीन ना सांग्या वयल्यान कोण काय ना. हांगा येवपाक गरज ना तांकां डायरेक्ट पणजेच्यान कळटात पणजेच्यान म्हणल्यार तांकां डिटेल कळटा कितली ऑनलायन तांकां मेळटा. पण येताले ती व्हरपा तांदूळ? हय ते येतालें चालू आसलें. तुमी सांगना तांकां की बाबा तुमी बसना अशें काय तुमकां कळना? आमी सांगप बरोबर जायना न्हू तें. ओके पण व्हरप चालू आसलें. म्हाजे फाटल्यान दिसता तें महालक्ष्मी रुरल सुपर मार्केट. ह्या जाग्या वयल्यान सिव्हिल सप्लायांतल्यान जे गरीब जनतेक जे कडधान्य दिल्ली वता, आमी जे प्रायोरिटी हावज होल्ड ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम जेन्ना लॉन्च जाली 2013 नॅशनल फूड सिक्युरिटी एक्ट, ह्या अंतर्गत कितलेशे गरीब ह्या नेत्रावळी भागांतले ह्या जाग्यार येता. ही आउटलेट आसा सिव्हिल सप्लायाची. आमी आयले विचारलें की सविता बुंडो वर्काचें जे रेशन कार्ड बेरिंग नंबर 00002588 हे जे कॅन्सल जाल्ले आसा 9 हे जे कॅन्सल जाल्ले आसा, तुमकां कितें इनपूट आयला काय कितें? ते म्हणटा की हांगा येवपाची गरज ना तांकां. जे मशिना वयल्यान तांदूळ व्हेल्ले वता, जे बट मारलेले वता, जे ऑनलायन ही सिस्टम जेन्ना चालू आसा, तांकां पणजी बसल्यार सुद्दां कितले क्विंटल तांदूळ ह्या जाग्या वयल्यान बुंडा वर्काच्या फॅमिलीन व्हेले, जे गरिबाक मेळपाक जाय आसले तेजो खंय आंकडो पणजे सावन सुद्दां मेळटा. सो जें आमकां सांगलां की 15 दिसां भितर ह्या आउटलेटी वयल्यान जे फटींगपणांनी जे तांदूळ गरिबाचे सरपंच बुंडा वर्काच्या घरकान्नीन सविता बुंडो वर्कान जे बोगस रेशन कार्डाच्या आदारान तेंच्या फॅमिलीक फायदो करून दिलो, जे गरिबाचे पोट मारले, हे कितले तांदूळ ह्या जाग्यार कॅल्क्युलेट जाल्ले आसा. आनी ह्या खातीर 15 दिसांचो जो टायम दिला, ह्या टायमा भितर कितले क्विंटल तांदूळ हेका फायनय मारलेली वता. पूण आमकां ज्या भशेन ह्या नेत्रावळी वाठारांतल्यान जो आमी न्यूज घेवन आयिल्ले आसा, ह्या जाग्यार गरीब येता, गरिबाक मदत सरकाराची आसता, पण प्रजेन निवडलेलोच राजा जेन्ना अशे गरिबाचें पोट मारता जाल्यार आमकां कितें उदाहरण सेट करता. ह्या खातीर ज्या मनशाक आमी सरपंच म्हूण खंय तरी मान दिता, तेच तरी गरिबाचें पोट मारता, जाल्यार अशा टायमार आमकां म्हणची पडटा की हे सरपंच लालची जाल्या. सो अशीच कथा व्यथा ही नॅरेट करता आमी नेत्रावळी पंचायतीच्या सरपंचाची बुंडा वर्काची, की एक गरीब फॅमिलीक मेळटा आसले हे तांदूळ कितलेशे वर्सां तेणें बोगस रितीन खंय तरी हे गरिबाचें पोट मारलां. आयज एक्शन जाल्या आनी ह्या खातीर सिव्हिल सप्लाया कडेन आमी मागता की जी फायन आसा बेगींतल्या बेगीन मारली वचपाक जाय आनी आंकडो जाहीर करपाक जाय की कितले तांदूळ ह्या आउटलेटी वयल्यान गरिबाचे बोगस रितीन ह्या बुंडा वर्काच्या घरकान्नीन हांगा साकून व्हेले. तुमकां जाण आसपाक जाय की जेन्ना रेशन कार्ड आयज जेन्ना आमी ह्या आउटलेटीर घेवन येता, जाल्यार नव्या कायद्याच्या नुसार खंय तरी बायल मनशेचें नांव ह्या रेशन कार्डार आसता. ह्या खातीर बायल मनशाचें नांव आसल्यार सुद्दां तितलीच जबाबदारी आसा घोवाची, म्हणल्यार बुंडा वर्काची. जेन्ना सरपंच पद मेळ्ळें आनी गेली फावटी नेत्रावळी पंचायतीचो पंच बीन खंय तो, इतली खबर आसून सुद्दां जेन्ना इनकम 50,000च्या सकयल आसपाक जाय, जाल्यार कित्याक हें गरिबाचें पोट मारलें हेजें कारण मेळना, फक्त लालचीपणां. आनी ह्याच खातीर आयज आमी मागता की गरिबाक मेळिल्ल्यो स्किमी गरिबा पर्यंत मेळपाक जाय. ह्या खातीर आमी वावर करता. आनी अशें समज कोणी हे गरिबाचें पोट मारता जाल्यार मुखार येया, तुमी जावन खंय तरी सांगा की हे गरिबाचो रायट आसा, आमकां नाका. ज्या तरेन नेत्रावळी सरपंचाक आमी एक्सपोज केलो, फटींगपणां धरली, ह्या खातीर आमी म्हणटा की सरपंचाच्या ज्या खुर्चेर मान आसपाक जाय, जो मान आयज नेत्रावळीच्या सरपंचान वगडायल्लो आसा,
ताका एक कमिशनाचो सरपंच म्हणून वळखलो वता। तशेंच ह्या आउटलेटीर आयले नंतर आमी ताका म्हणपाक पडटलें की गरिबाचें पोट मारपी हो सरपंच म्हणल्यारच बुंडा वरक। देव बरें करूं, आमी नेत्रावळी साकून ही कवरेज तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा, कळपाक जनतेक की कशे तरेन गरिबांक आयज सताल्ले वयता। आमकां जो नारो आयकपाक येता नरेंद्र मोदीचो, जो PM आसा, न खाऊंगा न खाने दूंगा, जाल्यार कितें जालें? नेत्रावळी पंचायतीचो सरपंच आपुणूच खाता, लोकांक आनी कांय दवरना, हें सद्याक स्लोगन जालां। देव बरें करूं, वी फॉर सांगें फोरमाचेर आमी हो न्यूज घेवन आयिल्ले आसा, इतल्याच खातीर लोकांचे दोळे उगडोवपा खातीर। कित्याक आयज चलना तें गरिबाचें पोट मारप चलना, ह्या खातीर ह्या न्यूजांतल्यान आमी एक मॅसेज दिता। तुमच्या आजूबाजू समज अशें कोणें आसा जाल्यार तांकां सांगा की गरिबांक मेळिल्ल्यो स्किमी हे गरिबां पर्यंतच उरपाक जाय।